स्तोत्रम 91 देवाच्या गोपांत ताच्या भक्ताक आसरो. जो मोनीस भोव वर्त्या देवाक xeronna येता आनी सोर्वपodvedarachê savllek biradd घेता तो Sorvesporak म्हणटा. तूं म्हजो आसरो, म्हजो किल्लो, म्हजो देव, तुजेर visvas दोवरता. तुका वायट करूंक सोदतल्या शिकारीकाराच्या फासांतलो आनी मन्नादीक पिडेंतलो तोच तुका निवारतलो. आपल्या पाकोट्यांनी तो तुका लिपयतलो. ताच्या पाखां खाल ताका तुका आसरो मेळटलो. रातचे धास्तेचो वो दिसाचो सोडलोल्या बानांचो तुका कसलोच भूंय आसचोना. काळोखांत फित्तले पिडेक वो दोनपारचो नास कोत्तोल्या ओरिश्टाक तूं भिवचो न्हय. तुजे कुशीक 1000 जाण मरून पडूं, तुज्या उजव्याक 10,000 शेवटून वचूं, तुजे सोशीं कसलेंच वायट पावचें ना. ताचें विस्वाशीपण तुका राखतलें आनी सांबाळटलें. तूं दोळे मात उगडशी जाल्यार नोश्ट्यांक कसली मजुरी फावो जाता ती तुका दिसतली. सोर्वेस्पोर म्हजें शेरोण अशें तूं म्हणटाय आनी भोव वर्त्या देवाक तुवें तुजो आसरो केलाय. तर तुजेर कसलेंच वायट येवचें ना. तुज्या तोंबूस अशें पिडा पावचीच ना. खंयच्यानूय तूं वेशी तुका राखूंक ताणें आपल्या दुतांक हुकूम घाल्ला. फातराक तुजो पांय आदोळना जावंक आपल्या हातांनी ते तुका सांबाळून दवरतले. सोरपाचेर आनी फुरश्याचेर तूं चलतलोय. शिवांक आनी नागाक तूं मुस्तितलोय. तो मोगान म्हाका चिकटून रावता देखून हांव ताका निवारतलों. म्हजें नांव तो वळखता देखून हांव ताका राखतलों. तो म्हाका उलो मारता तेन्ना हांव ताका जाप दितलों. आंकांतांत हांव ताच्या सांगाता आसतलों. हांव ताका वाटायतलों आनी व्हड कोत्तलों. लांब आवक दिवन ताका धादोशी कोत्तलों. म्हजें तारण पळोवंक ताका फावो कोत्तलों. देवाचें उतर हें.